शेट्यांचा, श्रुतिका शेट्यांचा. पयलो जो तुमचो पॉयंट आसा तो मोफत वैद्यकीय शिबिरे व औषध वाटप. सो कितें, कशें कितें तुमी हें पळय, हे आतां जे मोफत वैद्यकीय शिबीर आसा पळय, ह्याच बरोबर गेली 3 वर्सां आमी एक ट्रस्ट ओपन केला म्हाज्या आई बाबाच्या नांवान. अनंत लक्ष्मी एज्युकेशनल आनी चॅरिटेबल ट्रस्ट आसा आनी ह्या ट्रस्टा मार्फत आमी त्या त्या ट्रस्टाची सगळे जी गेली 3 वर्सां जायती स्टडी केल्लेली आसा. जे गांवांत फक्त जाणटेच न्ही, आमी पयले आसतले जल्माक येयल्लेल्या भुरग्याक सुद्दां कितें आसा, जायते व्याधी खंयच्या खंयच्या भुरग्याक जाल्लेले आसा. त्याच्या आईक व्याधी आसता. परत आमी पळयल्ले आसा, एक्सिडंट जाल्लेलो आसता पळय, आमी पळयता आसतले, गेली 10 वर्सांनी एकटो भुरगो तसोच एक्सिडंटान चलत आसा. तेजेर त्या पद्दतीन ताका म्हायती काडून दिल्लेली नासता की ह्या जाग्यार ह्या ठिकाणार तूं वयशीत जाल्यार तुका तो तेचो उपचार जातलो. आमचोच एक पोरू भाव एक्सपायर जालो, चंद्रकांत शेटये, चंद्रशेखर शेटये म्हणून. तुमी पळयले आसतले, गेली 20 वर्सां पळय ताका मातसो पॅरालायज एटॅक येयल्लो, पूण तो इम्प्रूव जाल्लो ना. आमी ताका स्टार्ट केल्लें, पण कोणी तरी हाडून तेजेर गाडी मारली आनी तो एक्सपायर जालो. तेजो ताका ज्या टायमार तो इम्प्रूव जावपाच्या टायमारच आसा. ताका लागून आमी ठरयलां की जायत्या डॉक्टरा कडल्यान, बाकीचे संस्था आसा तेंच्यांनी सुद्दां आमकां हेल्प करपाचें ठरयलां. हांवें तेंचे कडेन उलयलां की हांगा शिबीर घेवपाचें, हें फक्त हरमल मतदारसंघा पुरती आसचें ना, तर संपूर्ण पेडण्या तालुक्या पर्यंत फुडची 2 वर्सां आमी ही सोय करून दितले. आनी लोकांक कोणा कडेन खरेंच बाबा ती औषधां ना तर ती औषधां सुद्दां पुरवण्याचो, तांकां ट्रिटमेंट दिवपाची, ताका व्हीलचेअर आसा, अशे जायते गोश्टी आसा पळय, हे आमी आतां तयार तेज्या कडेन दोगांयनी आमी डिस्कस केल्लेले आसा. आनी त्या पर्यंत थोड्या थोड्या लोकां पर्यंत आमी वयतले. आमी डायरेक्ट, आमचे कडेन काय भरपूर फंड ना की ट्रस्टा मार्फत लोकांक आमी हें करतले, पूण नक्की जेचें काम करतले तेका मनपूर्वक करतले आनी तेका वेवस्थीत तेका परत तेजी पयलीं जी हें आसलेली पोजिशन आसलेली, जशी तेजी हेची औषधां तेजे कडेन पावत किंवा तेची जे आरोग्या कडेन जे जे गोश्टी जाय तेका, इवन तेका जर न्युट्रिशन फुड्स आमचे कडेन तेका पावोवपाक जातले तर आमी तेंकां पावयतले, भाजी पावयतले, हे गोश्टी आमी करतले तेका. हांव श्रुतिका श्याम शेटये, हरमल कॉन्स्टिट्युएन्सी. सगळ्या पंचायती कडल्यान बरो प्रतिसाद आसा आनी तसोच आमचे सगळे सोयरे, फ्रेंड सर्कल सगळीं ह्या चार पांच पंचायती बेस्ट म्हणटा ते पळय, आमकां फॉर्म भरता आसतना खूब सगळ्यांचो सपोर्ट मेळ्ळो आसा. सगळ्यांक कार्यकर्त्यांचे धन्यवाद. सगळ्यांनी श्रुतिका शेट्ये टाळे वाजोवन सगळ्यांचे कौतुकान उत्सवान आमी हे एक सण कसो साजरो करतले आमी निवडणुकी. कोरगांव, पालये, हरमल, केरी, तेरेखोल इतल्याय गांवांनी आमी जे पळय ह्या दिसांनी प्रचाराक गेल्ली आसा. त्या पद्दतीन आमकां प्रतिसाद जे मेळ्ळा, सगळ्या लोकांचे ब्लेसिंग्स मेळ्ळा, ताचेर आमी खूब खूश आसा. खंय ज्या जाग्यार रस्ते आसा पूण रस्तेच ना, ज्या जाग्यार नळ आसा पूण पाणी ना, त्या पद्दतीन आमी लोकांचे सगळे कितें आसा ते इशू आयकून घेतलेले आसा आनी फुडें तांच्या पर्यंत आमकां कितें हेल्प आमी करूं शकता तें आमी करपाक तयार आसा. मॅडम, तुम आगे बढ़ो. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.